हांव शिवा मोरे एक्टिविस्ट. आयज श्रेया तळगळकराची हियरींग आसली ऑन ऑर्डर आशिल्ली. आयज ऑर्डर दवरलेली बेल एप्लिकेशनाचेर. आयज सेशन कोर्टान ताका बेल ग्रांट केलेली आसा आनी ताका ऑन कंडिशन्स ताका बेल दिलेली आसा आनी श्युरिटी ऑफ 50,000 बॉन्डाचेर ताका रिलीज करपाचे अशी ऑर्डर पास केलेली आसा. आयज 5:30 जाल्ल्या कारणान आमी ताका रिलीज करपाक पावना, पूण फाल्यां आमी श्युरिटी फर्नीश करून ताका रिलीज करतले. कंडिशन कितें घातल्या बेल दितना? कंडिशन्स हेच्या फुडें ताणें रिलिजियस हेजेर काय उलोवपाचें ना, एब्युजींग वर्ड सोशल मिडियाचेर यूज करपाचें ना, हे सगळे कंडिशन्स मेन्शन करून आनी पर्टिक्युलर टायम दवरलेलो आसा इन्वेस्टिगेशन करपाक, म्हणजे रिपोर्टींग करपाक पुलीस स्टेशनाचेर. हे सगळें दवरून ताका बेल ग्रांट केल्ली आसा. आनी देव बरें करूं म्हणटा त्या जजाक ताका जाता म्हणजे ताका बेल दिल्ल्या कारणान आनी एज पर द लॉ कितें तें हें करून ताका बेल दिल्ली आसा.